एंटनी कसो आसा कितें म्हणो तुका हांव येवकार तुका गोंयान देव बरें करूं. आनी म्हाका पयलेच फावटी फर्स्ट टायम हांवें इंटरव्यू चालू केल्ल्याक हांव सदांच म्हणटालो म्हाका खंय तरी फॉरेन नॅशनल जावं ओ आमचे गोंयकार जे गोंयचे भायर रावतात येतात तितूंतलो म्हाका कोणूय तरी एक तियात्रीस्ट केन्ना जाल्यार मेवतलो म्हण ह्या दिसांनी आनी सांगपाक म्हणल्यार माय हार्ट गोज विथ द युके म्हणटा तो हे तूं जाणा सो हांव बरो हॅप्पी जालो तूं हे दिसांनी युके सान गोंया पावला म्हणून हय आनी एक बरो कांतोरिस्ट आनी कसलेय अत्याचारांचेर निशेध मारपाक तूं केन्नाच भिवंक ना ना व्हडले व्हडले तियात्रीस्ट पासून एक एक फावटी म्हणटा म्हणजे आमी आनी त्या चिखलान कित्याक वचपाचें कॉन्ट्रोवर्सीन कित्याक पडपाचें पूण जेन्ना जेन्ना त्यो कॉन्ट्रोवर्सी जातात तूं आपलो टायम काडून तुवें सदांच आवाज दिला तेन्नाच सावन हांव तुका चड वळखोंक लागलो सो येवकार तुका आनीक एक देव फावटी बरें करूं. सो पयले सुवातेर एक म्हाका सांग तुजी ही यात्रा कशी जाली रायट फ्रॉम गोवा टू युके आनी युके सान हांगा येयलो वॉट मेड यू म्हणजे तुका चिंतप कशें आयलें युके वचून सेटल जावपाचें पयले सुवातेर तुका देव बरें करूं म्हणटा सर. ही म्हजी थोडी काळजांतली भावना पळय आहा ती लोकां मुखार दवरपाक. व्हेरी गुड वय सांगचें म्हणल्यार म्हजें काळीज हिंगा आहा, म्हाजी कूड गुडी कुर्दी थिंगा आसत. हे आमी जायते फावट आयकलां आसतलें म्हणटा म्हणून पूण खरें सांगचें म्हणल्यार म्हाका दिसता जोण एक एकलो आमचो गोंयकार जो युकेक आहा म्हाज्यान म्हणूंक जाता 99% तेंचें काळीज आनी तेंचें मन आमचें गोंयांत आहा कित्याक गोंयचे व्हडलें सूख आख्या संवसाराक ना हें म्हाका जरी दिसता. सांगचें म्हणल्यार एंटनी बाबा हांव म्हजे फॅमिलीक घेवन युकेक गेलो की हांव पयलो गोंयांत फुटबॉल खेळटालो तेन्ना मागीर पांव मोडलो म्हाजो फुटबॉल खेळटा आसतना क्वीट गेलो क्वीट्सान येवन परतो फुटबॉल खेळलो आनी आतां जालीं म्हाका 11 वर्सां हांव लंडनाक सेटल आहा. वय खरेंच जेन्ना येवपाक थोडे दीस आहा म्हणल्यार अशें दिसता की ऑलरेडीच तूं गोंयांत पावलो कसो म्हणून. हय पूण तुवें म्हाका तें मातशें क्लियर जावंक ना वॉट मेड यू टू गो कित्याक कित्याक थंय वचपाक दिसलें इज इट फॉर बेटर पास्चर्स वो भुरग्यांच्या एज्युकेशनाक लागून तूं थंय गेलो वो तुका गोंयांत त्रास जाले समथींग लायक दॅट वॉट इज दॅट स्पार्क ना सर सांगचें म्हणल्यार खरेंच सांगचें म्हणल्यार हांव तुका म्हाजे काळजांतल्यान सच सांगता म्हाका आजून पासून लंडनाक वचोन हांव तितलो हॅप्पी कसो जिवीत जियेना थिंगा फकत काम घरा आनी ते भाशेन पूण जेन्ना हांव युकेक वचपाक मेन कारण म्हणटा तेन्ना जेन्ना हांव जॉबाक एप्लाय केलो फकत गव्हर्मेंटूच जॉब न्हू पूण हांव तुका मेन्शन करिना दाखयलो तो आनी म्हाका जेन्ना हांव जॉबाक एप्लाय करून गेलो तेन्ना म्हाका एक मातसो फेवर जावो आसलो कोणाचो तरी आनी एका तेन्ना तो MLA आसलो एक त्या MLAच्या फुड्यान गेलो हांव आनी तेणें सांगलें तो तुका जॉब मेळटलो जाल्यार 8 लाख दिवचे पडटले आतां हांव तुका ही 20 वर्सांची 15-20 वर्सां पयलीं हय 18 वर्सांची सुमार खबर आहा दिली आनी तेन्ना म्हाका एक कडेन एक 8 लाख आहले जाल्यार हांवूच बिजनस कितें करतलो आहलो सो म्हाजो काळजांतल्यान आजून पासून म्हाज्या काळजांत जायते जाणां म्हणटा चिंगू पॉलिटिक्स सांगताना म्हणटा हेका कितें खबर आहा हेका गोंयचें कितें खबर आहा पूण जो राग तो म्हाज्या काळजांत शिजता तो हांव म्हाज्या कांतारां आहल्यान लोकां मदीं पावयता. हय सो दॅट मिन्स तूं आतां तुका हांवें एक यूथ कसो म्हूण मानून घेतला हांव आतां हे जे पॉडकास्ट जावं इंटरव्यू जी कोत्ता हांव एक सिनियर तियात्रीस्ट म्हणनाका सिनियरिटी एक लायन सोदलें जावं ते पॉलिटिशियन जावं तियात्रीस्ट जावं सायंटिस्ट डॉक्टर्स सिनियर लायनूय काडल्या आनी एक ज्युनियर लायन सो आयज म्हाका तुका एक ज्युनियर लायनीनूय एक भुरगो मेवलो पूण तरी आसतना म्हणजे 15 वर्सां पयले पासून इतलें हाय करप्शन आसलेलें आहलें हांव तें तुका सांगलें घोडये थोड्यांक सोत दिवचें ना पूण हेंच जावन आसा सोत. दुसरो प्रश्न म्हणल्यार थोडें तुजे फॅमिली बद्दल सांग म्हणजे तूं भुरगो आहलो मागीर तुजी आवय बापूय भुरगीं बायल म्हाजो जल्माचो गांव कारांबोली चला म्हणली हय 6 जाण भाव आनी एकूच भयण
सो सध्या 3 जाण भाव आमी युकेक आसा व्हेरी गुड. आनी 3 जाण गोंयान आसता. गोंयान आसता. भयण म्हणटा काय जाली तुम्ही बॅलन्स करतात गोवा आणि वय युके सारखे इक्वल झाले. हय. सो आनी काजार हांव 2009 काजार जालो आनी बायलेचें नांव लिनेट आनी दोगां भुरगीं दोगांय चेडवां. व्हेरी गुड. आता भुरगीं थिंगा सेटल अ, इस्कॉलाक घातल्या. हय इस्कॉलाक आहा इस्कॉलाक वयता. एकलें 7थाक आहा आनी एकलें 4थाक आहा. सो तिसऱ्या म्हणल्यार एंटनी बाब हे आता तू ते तियात तू न्हेसता म्हणून हांवें तुका पळोवंक ना पूण तुजी कांतारां हांवें आयकल्लें हय. आनी सांगपाक म्हणल्यार तुजें हांवें एक कांतार आयकल्लें जेन्ना तुवें मुद्दम मेन्शन करता कित्याक जाणा मरे यू वेंट ऑन टू डिफेंड फ्रांसीस दे तुवें हय. इन स्पायट ऑफ तुजे आनी तेजे भरपूर पेटलेले पयले बट तुवें ते सगळे कुशीक धरून तूं त्या प्रिंसिपलाचेर गेल्लो हय. आनी तेन्ना म्हाजी तुका म्हणजे भासाभास जाली आनी हांवें एप्रिशिएट केलें आनी हांवें एप्रिशिएट केलें म्हणून तुवें मागीर ते फायंड आवट केलें म्हणजे हांवें एप्रिशिएट केलें तर ते तियात्राच्या मळार तूं म्हाका सांग युकेन आता सद्याक तूं युकेन आसा हय. युकेन रावन तुजें कंट्रिब्युशन तर गोंयांक आहाच जाल्यार तेजे बद्दल तूं कितें सांगता कित्याक तूं जाणा हांवूय एक टायमार युके येवन गेल्लो आनी तेन्ना तुवें म्हाका भरपूर सपोर्ट केल्लो पळय. हय युकेक हांव पयलो तियात्र म्हणटा तो हांव एक्चुली गांवांत आमच्या गांवांत तियात्र जाताले. हांव 2 तियात्र आमच्या थिंगा कोण बरयतालो सो तेजे 2 तियात्रान हांव एक पयलोच म्हाका तेणी कॉमेडी म्हणून कॉमेडियन कसो केलो Comedian. ते 2-3 मातसो रोल आहा तो आनी एक पार्ट हांवें कांतार म्हणलेलें. ओके सो म्हाजो पयलो प्रोफेशनल तियात्र म्हणटा तो कॉमेडियन आगोस्तीन ओके कॉमेडियन किंग आगोस्तीन. किंग सो हय कारण किंग ऑफ कॉमेडी किंग ओके तेका एक्चुली हे टायटल किंग म्हणून काय गरज ना आगोस्तीन म्हणल्यार म्हणल्यार लोक हसता फामाद हय ते किंग आनी म्हणल्यार हांसपाक नाका आगोस्तीनूच म्हणल्यार नांवूच पुरो तितलेंच पुरो तितल्यानूच लोक हांसोंक लागता पळय ते हांव खरेंच तेजो उपकारी पयलो म्हाका प्रोफेशनल चान्स तियात्रान तेणें दिलोलो तियात्र पास्ट इज पास्ट बरोच गाजलो तो तियात्र. सो पास्ट इज पास्ट इज युअर फर्स्ट तियात्र. वय पास्ट इज पास्ट म्हाजो पयलो तियात्र. व्हेरी गुड. हांवें पयला तो 2 फावटी पयलो हांवें हय एक फावटी हांवें आमच्या हिंगा पयलो रवींद्र भवनान आसतलो तेजे उपरांत मागीर सायमन गोन्साल्विसाक नाचलो हांव कॉमेडियन सुकुराक नाचलो मागीर आनीक 2-3 तियात्र नाचलो. सो हे युकेन ते तियात्र चलतात त्या तियात्रा बद्दल कितें तियात्र युकेन पळय जाता खरें सांगचें म्हणल्यार तुका अशें दिसता तूं गोंया हांगाय म्हणून म्हाका दिसता हेज्या फुडें फुडें मुखार की तियात्र चडशे आमच्या युकेन सुबेज जावंक लागतले कारण एवरी म्हयन्यान 2-3 तियात्र आसतात आनी तियात्र जायते जाण म्हणटा तियात्र काबार जातले म्हणून म्हाका दिसता जेन्ना ही पिळगी वचोन 4-5 पिळगे पासून हेच्या फुडें गेल्यो पासून जाल्यार हो तियात्र म्हणटा तो काबार जावप म्हाका दिसना कित्याक गोंयांत तियात्र जाता ते जाताच म्हाका दिसता गोंयच्यांक सुबेज आतां युकेन जावपाक लागल्या आनी हे खरीच खुशालकाय अशी गजाल की भायल्या गांवांन पासून आमचे तियात्र जाता आनी जायतो लोक येता एकामेकाक मेवता सो बरें दिसता. पयले सुवातेर तुजो मरे हांवें जायते कंट्रिब्युशन युकेक पयलां हांव जेन्ना युके स्वता येयल्लो तूं सारको इट्स लायक तूं आख्खोच इनवॉल्व जावन हेल्प करता आनी कोणाक टायम आसना जायते फावटी दुसऱ्यांचे घेवन बसपाक थिंगा बट यू रियली आर डुईंग दॅट एट द सेम टायम एक सगळे तियात्रिस्ताक जावं सोशल एक्टिविस्टाक जावं कोणाकूय स्टुडंटाक पासून एक आपलो एक आयडल कसो आसता एक हिरो म्हण हो कोणाक तूं फॉलो करतात सो तुवें लायफान हे सगळे सोशल वर्क पळय करता फ्रॉम वेर डीड यू गेट ऑल ओके पयलें म्हणल्यार हांव तुका जे पळय तुवें म्हाका सांगलां युकेचे हांव जो वावुरता तें सांगचें म्हणल्यार एंटनी बाब हे हांव उमक्या मनशा खातीर कांय करना वो हांव तियात्राच्या मोगा पासून Very good. करता तो कोणाचोय तियात्र जावं इवन तो म्हाजो दुस्मान पासून जावं तेणें तर म्हाका सांगलें चिंगू आपणाक मातसो आदार दी टिकेटी पळोवपाक वो मातसो येवपाक तिंगा हेल्प हांव वयतां केन्नाय कामाक आसत जाल्यार वचोंक मेळना
आनी हांवें जेन्ना तूं UK केला तेन्ना तूं तुका चीफ गेस्ट म्हणून जेन्ना स्विंडनाक गेलो तेन्ना थोड्या लोकांक हें खबर ना की आयज ह्या तुज्याच इंटरव्यूवान हांव लोकांक सांगूंक दिवंक सोदतां की ह्या हांवें कांतारान पॉयंट घालोलो हांवें तुमच्या एक्टिविसाचेर एक कांतार होय केलेलो होय होय सो हांवें तितून घालोलो ताका लागून पयले स्वतेर एक्टिविस्टाच्या नांवान तुका देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां कित्याक तुमकांच लागून म्हाज्यान म्हणोंक जाता आनी लोकांच्यानूय लोकूय म्हणटा की हे वोत गोंय होय, होय. तुमकां लोक लागूनच एक्सेप्ट सद्या करतात हय थोडे क्रिटिसायज हय करतात फॉल्स एलिगेशन घालतात ना ते ते आसूं दी. ना तूं तो तेंचे ते तेंकां घेवन घेवन बसूंक बसोंक जायना ना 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 थोडक्यात. ना तूं थिंगाच तूं मुखार वचूंक पावना पूण ते केन्ना दुखता जाणा मरे आनी बाब लोकोण हूंय लोकणार मारल्यार आवाज चड येता. हय सो सारकें आमचेच मनीस आमचेच करतात. आतां हांवें तुका हेच्या पयलेय सांगलां एक्टिविस्ट जावं तियात्रीस्ट हो एक गूट हय कळ्ळें तुका अशें. सो मागीर जेन्ना तूं UK गेला तेन्ना तुका चीफ गेस्ट पळय आला तेन्ना न्हू हांव जेन्ना फाटल्यान आहलो बरो फाटल्यान आहलो जायते जाण म्हणूंक लागले तो एंटनी सर रे तो पळय कितें न्हेसला तो सँडल घाल्ले आनी शर्ट घाल मागीर थिंगा दोग तीग जाणांनी म्हणलें तो व्हेरी सिंपल मनीस म्हणून आनी जेन्ना म्हाज्या फुड्यान येयले तूं ताका वळखता हांवें म्हणलें वय वळखता मागीर तेणी जायत्या जाणांनी म्हणलें चल आमी कितें कॉन्ट्रिब्यूट करया आनी पयशे एकठांय करया म्हण आनी तेणी एकठांय करून थिंगाच एकल्या कडेन दिवन म्हाका उगडास ते भाशेन ते पयशे हाडून तुकोडेन दिताले पूण तुवें सांगलें आपणाक पयशे नाका हय. आमच्या एक्टिविसा पासत त्या कडेन आमचे ते पासत कितें मागा म्हणून 800 पावंड कितें एकठांय केलेले तेणी 800 प्लस प्लस समथींग कितें हाडलेले तेणी. सो मागीर ते तेणी तुवें पळय रिफ्यूज केलें न्हू सो तेंकांय तेन्ना कळलें मागीर म्हाका मागीर पोते हिंचाक लागले ते ताका कितें दिवपाचें हांवें म्हणलें म्हाका दिसता जें उतर तेणें सांगलां आपण आमच्या एक्टिविसा पासत आनी गोंयच्या पासत तुमच्या रोजगारान मागा तेंच व्हडलें ताका ब्लेसींग तेणें बाबा पळय त्या तियात्राक फ्रांसीस तुवेंचो तियात्र होय. हय त्या तियात्राक जे हांवें पळय जायते यंग स्टार्स पळय पयले न्हू हांवें हेच्या पयले केन्ना पळोवंक ना सो हांवूय म्हणटा थोडे भुरगे येवन तियात्र कोणाचो तो विचारना नासले एंटनी सर आहा काय म्हणटाले जेन्ना मागीर हांवें तांकां विचारलें तुमी एंटनी सराक मेळपाक येयल्या जाल्यार हांव आपयता तो भितर मागीर तेणी सांगलें म्हाका की आमी तेजे स्टुडंट्स म्हणून सो एक्स ऑलमोस्ट स्टुडंट्स एक्स स्टुडंट्स सो म्हाका तेणी सांगलें ऑलमोस्ट म्हाका दिसता ते 15-20 जाण तरी मायजूच आहले हय. कित्याक हांवें मागीर लास्टाक जे सगळे एकठांय येवन तुज्या फुड्यान ग्रूप करून ग्रुप रावले ना करून रावले. तेन्ना पळयलें ते चड खरेंच भरले खंय मेक्का हॉल म्हणटा थिंगा स्विंडन हय स्विंडनाक सगळेच स्टुडंट आयलेले हय हय आनी थिंगा आनी हिंगाय आसलेले कितें म्हणटा वेम्बली हय स्विंडनाक जे चड आहले जाण हय जाले आख्खे भरलेले हय सगळे. स्विंडनाक एनी हांव बरें दिसलें म्हाका तुवें बरो उगडास केलो आनी हांव म्हाजे मरे एंटनी बाब हांव म्हाजें रिलेशन दवरता म्हाजे स्टुडंट्सां कडेन हय आनी म्हाजे 25 वर्सां पयलींचो स्टुडंटा कडेन म्हाजें रिलेशन आसता. आय एम ऑलवेज कनेक्टेड आनी जालें म्हणटच पेरंट्सा कडेन म्हाजें कनेक्शन आसता आयज पासून. सो एनी हांव ऑन दीस पॉडकास्ट एंटनीच्यान जेन्ना उगडास केला आय ऑल्सो वॉन्ट टू थँक ऑल माय स्टुडंट्स एक्स स्टुडंट्स माय नेबर्स एंड फॅमिली मेंबर्स हू डेफिनेटली हॅड सपोर्टेड मी म्हणटा ते भाशेन सगळ्यांकूच देव बरें करूं म्हणटा आनीक एक फावटी. आनी दुसरें म्हणल्यार जे पळय तुवें विचारलां म्हाका हांव कोणाक फॉलो करतालो म्हणून सांगचें म्हणल्यार आयज ही कांतारां म्हणपाक हांव पावलो फकत म्हजो इश्ट सेबी दिवार हय तेणें म्हाका रायट ट्रॅकाचेर घायलो म्हणजे हांव बरयतालो कांतारां सो खूंय बरोवपाचें खूंय स्टार्ट करपाचें कितें करपाचें म्हाका सेबी दिवारान जायतो रायट ट्रॅकाचेर घायलो आनी हांव फॉलो करतालो म्हाजो फॉलोवर म्हणटा ते 3 जाण आहले एकलोच न्हू एक स्वर्गेस आमचो जस्टीन de Santa Cruz म्हाका तेजें कंपोजींग एकदम बरें लागतालें स्पेशली रायमिंगाक तो कसोच चूक नाहलो दुसरो म्हणटा तो सेबी दिवार विजय दिवार आनी हांवें चडशीं कांतारां म्हणल्यार चड ट्यून उजार केल्या फ्रांसीस तुवेंचे तूं म्हाका फ्रांसीस तुवेंचे खुंयचेंय खेडींतले कांतार उमके कांतार तूं तो रिस्टार्ट करी तूं हांव 2 वेर्स करून पूण म्हणटा सो हांव तांकां फॉलो करतालो चडसो. इनफॅक्ट एक सलाम म्हणटलो सगळे युकेच्या लोकांक कित्याक इनस्पायट ऑफ इतलो बिझी शेड्यूल आसता तुमचो हय आनी तरी पूण तुमी तियात्राच्या मोगान आनी गोंयच्या मोगान सगळीं येतात म्हणून कित्याक हांवें पळयलां जेन्ना हांवूय UK आयिल्लो एक तियात्र सगळो हावसफूल जालोलो सो लोक सपोर्ट करता तेन्ना थोड्यांक येवपाक भरपूर पयस आसता
कोणाक 1 वर 2 वर पासून लागतात आज सारखें पूण लोक तरी आसतना येता. येता कारण आनी एक्चुली सांगचें म्हणल्यार हे जे युकेन तियात्र उंच चोडपाक लागून कारण ह्या गोंयच्या आमच्या लोकांक ऑडियन्साक लागून कारण लोक समज येयनाहलो जाल्यार तियात्र कोण करूंक फुडेंच वचनाहलो. जायते जाण म्हणटात तियात्र म्हणजे एक युकेक बिझनस जाला म्हणून पूण जे हांव जाणा ते भाशेन जायते डायरेक्टर लॉसूय जाता आनी ते एक आपणाची कोंकणी मायभास सांबाळपाक लागून करता. हांव जाणा गोंयासान कोत्ता गोंयासान तियात्र येता आनी थिंगाय तेंचेय तियात्र जाता लोकल्स युकेचे सगळे युकेचे एक्टर एकठांय जावन एकठांय थिंगा जावन तियात्र थिंगाय तियात्र करता. करता. बाब तुवें तें आतां उलयलां पळय तियात्राच्या बद्दल थिंगाचे जे युकेचे एक्टर्स एकठांय जावन तियात्र करतात हय. आनी भायर सान तियात्रिस्तांक हाडटा ते. हय. आतां आदी सगळ्यात चडशे तियात्र भायर सान हाडचे पडटाले 1-2 जाण येताले. हय. पूण आयज काल एक फावटी तियात्र असो जाता सगळे तियात्रिस्ट युकेतलेच. जाल्यार थोड्यांची म्हणणी आसा जेन्ना भायर सर आमी हाडटाले विजा लागताली तिकेट लागता तेन्ना ते तिकेटीचे मोल सपोज 10 पावंड 13 पावंड आसताले. थोड्यांचे मोल अशें आसता जरी तो थिंगाचे सगळे एक्टर एकठांय जावन करतात जाल्यार ते तिकेटीचे मोल कितें डिफरन्स जावंक शकता. खरें सांगचें बरो क्वेश्चन केलो तुवें बरो प्रश्न केलो तुवें. सांगचें म्हणल्यार थोड्यांक दिसता की युकेचेच एक्टर आसप म्हणजे तिकेट उणी आसोंक उणी जाय आसूंक जाय. आनी गोंयासान येता तांकां ट्रॅव्हलिंग आसता तांकां रावपाची स्टे आसता तो तिकेट वाडोवंक जाय. पूण सांगचें म्हणल्यार तूं तर कॅल्क्युलेशन करूंक वचो तूं हिशोब तितलोच जाता तो. अच्छा. सो तुका हांव मातशें सांगता एक बारीकशी कशें तें एक outline. थोडक्यान सांग. हय. आतां जे पळय हिंगा एक्टर पळय घेता न्हू तेंचे कितें चार्जीस आसता तेज्या सुबेज तेंचे म्हणजे ते रेटी प्रमाणे ते पावंडा प्रमाणे तेंच्या एक्टरांक तुवें हारीक करचें ओ पडटा. हो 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 हो. हॉलाची रेटूय तितलीच समजलो. आसता. मागीर तेंची सगळे सो म्युजिशनाचे रेट फकत एक्टर दवरले म्हूण जायना. ना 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 हेर ओवरऑल सगल्यो रेटी सेम आसता. वय वय उरलेले सगळे सगळे फकत तिकेटी पळय आसता न्हू हय. ते तिकेटीचेर आतां 14 पावंड जाले तिकेट. आतां. हांव गेल्लो तेन्ना 13 पावंड आसलेली हय एक वर्स पयलीं. हय आतां 14 पावंड केला. सो आतां हें समजलें म्हाका तुजें कॅल्क्युलेशन. हेर सगळे पयशे सेमूच आसतात. सगळे सेम आसता. पूण जे गोंयांसान तियात्रिस्ट जावं एक्टर्सांक वचता जायत तांकां विजाचे पयशे तिकेटीचे पयशे जाता खरे पूण जेन्ना थिंगाचे एक्टर काम तेंकां करतात पावंडांनी फारीक तेन्ना करूंक जाय. पावंडांनी फारीक करतलो जाल्यार ते सुबेज जातात. हय. ओके. आनी म्हाका दिसता हांवें पयर एक पॉडकास्ट केल्लो तेतूंत हांवें आयकलेलें हांवें म्हणलेलें आहा की आमचे गोंयकार लोक युकेक जे युकेक तियात्राच्याच मोगान न्हू गोंयच्या मोगान न्हू गोंयकारांक मेळोंक पळोवंक वयतात तेन्ना ते 1-2 पावंड सुबेजूय दिवन वचपाक तयार आसतात. हय. आनी सांगचें म्हणल्यार पळय तियात्राक जो पळय तियात्राचो मोगी आसता मोगी आसता. आतां हांव म्हाजीच खबर सांगता तुका हांव लास्ट सॅटर्डे युकेसान ट्रॅवल जालो आनी म्हाजी फ्लायट आसली दाबोलीम. सो हांवें पयल्योच 2 गाडयो केलेल्यो. एक हय. गाडी म्हजी मिसीस आनी म्हजी भुरगीं घरा गेलेलीं आनी दुसरी गाडी हांवें म्हाका फ्रेंडाक सांगलेली म्हाका व्हरोंक यो म्हणून डायरेक्ट आमी मारगांव शोवाक गेले. शार वचून हांव कोणाचो शो? फ्रांसीस दे हांव तुयेंचो. फ्रांसीस तुयेच्या शोवाक गेलो डायरेक्ट युकेसान हय येवन हय. म्हणजे एअरपोर्टार सावन डायरेक्ट डायरेक्ट गेला स्टेजीर. हय. तो फ्रांसीस दे तुयेंचो शो अशें म्हणोन न्हू पूण हय. तेजो शो आसलो. तेजो शो सो आसलेलो. म्हाका जाय आसलो तो वचोन शो पळयलोलो ओके. आनी लाकीली तो तुयेंचोच शो आसलो. अच्छा. तें बरें जालें. हय. एनी हांव आनीक एक क्वेश्चन म्हणल्यार आतां गोंयां जे तियात्र जातात गोंया जावं युकेक थोड्यांक क्रिटिसिजम येता तेजेर हांवूय उलयतां कित्याक तूं जाणा हांव तियात्राचो मोगी म्हणून म्हाका जायतो मोग आहा तियात्राचो जायतो मोगडे जाता तितले हांव तियात्रूय पळयतां पूण म्हाका थोडे फावटी दूख जाता तियात्रान तेजी ती लेवल क्वॉलिटी लेवल म्हणटा ताका ती थोडी कमी जायत आसता थोड्या तियात्रांनी ते लेफ्ट रायट सेंटर येयले काडलो तियात्र उठ सूट बूट आनी वर्स्ट थिंग म्हणल्यार हांव हेजेर निशेध मारीत आसा त्याडी कॉमेडी पळयल्या थोडी जी भितर सरल्या आतां चडशी हांवें गेले ते 2 वर्सांनी पळयले
कॉमेडी इज नॉट व्हेरी टेस्टफुल. चड करून जेन्ना आमच्यो माद्र्यो पाद्रे भुरगीं इस्कॉलाची भुरग्यांक घेवन वयतात आनी चड करून युकेक हांवें पयला युकेक आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक घेवन येतात तियात्रांक आनी हिंगाय गोंयानूय तर तेजेर कितें जाण एकल्यान सेल्फ डिसिप्लिनरी एक्शन घेवन सुदारपाची गरज आहा काय म्हणटालो तुका. ओके. हेजेर तुका हांव म्हाजो व्यू असो आहा की आतां एक हांव चुकतां, हांव एक कितें एक कांतार म्हणटा वो कितें कॉमेडी करता वो एक प्ले करता, जरी तर म्हजीच ती कॉमेडी म्हाका कशी जाल्यार ती म्हाका गमना, ती ऑडियन्साक कळटा. म्हाका दिसता बरें जातलें की लोकांनी येवन तर मागीर तांकां बॅक स्टेजीचेर समज सांगलें बाबा ही कॉमेडी आहा मातशी अशी आहा वो हें कांतार म्हणल्यार तुवें सारकें म्हणोना, सो तांकां कार्य करपाक म्हाका दिसता हो हें हेच्या फुडें जातलें. आनी हांवें आतां जायते तियात्र पळयल्या युकेक आनी आतां हिंगा 2 तियात्र जाले म्हाजे. सो म्हाका दिसना आतां ती कॉमेडी अशी म्हणजे वल्गर अशी आहा म्हणून. बर सद्या तर हांवें तियात्र पळय पळयल्या कितले तितल्यान पळोवंक एक वर्स जालें हांव तर म्हाकोडें जाता तेव्हा निशेध मारीत आसता. हय, म्हाका पूण दिसता की तूंच म्हणून न्हू जायत्या जाणांनी तांकां एडवायस दिवन एडवायस थोडे दिवन जाण ते चेंज जाले आतां. पळय आनी जायते जाणी कमेंटूय घातल्या आनी जायते हय, जाणांनी व्हिडिओ जावपाक काडून जाय, सांगला जावपाक जाय, चेंज जावपाक आनी जाय. जायते जाण सांगून तो संदेश तांकां पावला. हय. आनी देव बरें करूं सगल्यांक जे लोकांनी हेजेर मातशें चळवळ कॉमेडीचेर लक्ष घालून ती सुदरायला म्हणून. हय. सो दॅट इज बरी खबर म्हणटो. आतां एंटनी बाब एक आयज मेवले आमी तूं आतां आमचे गोंयान जे भुरगे आहा हय. यूथ हेंकां कितें संदेश यूथ विथ रिस्पेक्ट टू आर्ट एंड कल्चर. आतां मागीर तुका एक लास्ट पॉलिटिक्स विचारतलो. ओके. आतां म्हाका हांवें जो कोणाचो एडवायस घेतला आनी म्हाका जो पळय सिनियर आर्टिस्टांनी एडवायस दिला ते म्हाका सदांच सांगता सदांच हालतिकायेन चलोंक जावो. जेन्ना पळय तियात्र आसता तियात्र तेन्ना कांतार म्हाकाच जायते जाण सांगता जेन्ना तूं कांतार म्हणटा आसतना ती काळजान फिलींग घेवन तियात्राचो मोग तूं त्या भितर वचोन तुवें करूंक जावो म्हणून केलो म्हणून तशें जायना तें. सो एक एक म्हाजो एक संदेश भुरग्यांक आतांच्या भुरग्यांक की तुमी ते तियात्रान नाचता कित्याक तुजें कितेंय कला आहा ती तूं लोकां मुखार डिलिव्हर करता ती लोकांक ती बरी दिसोंक जाय लोकांनी तुका मानून घेवपाक जाय. सो पयले सुवातेर हालतिकायेन चलपाक जावो हालतिकायेन जाप करूंक जाय आनी जें पळय तूं कितें करता तो काळजांतल्यान भायर येवपाक जाय काळजांतल्यान मोग तो तुका लागोंक जावो. जसो एक व्हंकल न्हवरो एक चेडो चेडूं मोग करता ते भाशेन आमकां तो हय. तियात्राचो मोग आसोंक जावो. सो त्या मोगांतल्यानूच सगळ्यांनी भायर सरता. निमणो पुरुश कित्याक तूं पॉलिटिकल कांतारां कोत्ताच. आतां गोंयान ज्यो चळवळ चलता जावं ते एक्टिविस्ट जावं सिव्हिलियन म्हणनाका NGO सोशल वर्कर हे सगळे वावुरताच. कॉमन लोकूय वावरतात तियात्रिस्टूय वावरता. हांवें सदांच म्हणलां एवरी तियात्रिस्ट इज ऑल्सो एन एक्टिविस्ट म्हणून. सगळे तियात्रिस्ट आमचे बरे एक्टिविस्टूय ते आनी तियात्रिस्ट एक्टिविस्ट आनी सोशल वर्करांचो एक संबंद बरो आसूंक जाय आनी बरो आसता. जाल्यार आतां जे पॉलिटिक्स राजकारण जे चलता तेजेर तुका कितें दिसता आतां हेच्या फुडें इलेक्शन येवपाचें 2027 जाल्यार सगळ्यो शिंपडलेले पळय आसात गोंयकार पार्ट्यांचे मदें जावं तो काँग्रेस आम आदमी पार्टी गोवा फॉरवर्ड RG हे सगळे तेमी जरी तर ह्या सरकाराक चॅलेंज दितलो जाल्यार तेमी सगळ्यांनी एकठांय रावन एक घूट करून झगडची गरज आसा वो ना. म्हाका दिसता एंटनी बाब हें हांवें न्हू हें म्हाका दिसता ल्हान भुरगो पासून सांगतलो. एक समज घरान एक 5-6 जाण भाव आहा आनी एक भायलो येवन तो तुका एटॅक करता जाल्यार एकल्याक समज एटॅक करता जाल्यार सगल्यांनी समज एकठांय रावले न्हू जाल्यार तो आनीक रावचो ना तो धांव मारतलो. तेच भाशेन सगळेच म्हणटा BJP खराब पार्टी आनी हांवूय सांगता BJP खराब पार्टी. आनी खराब हांव बेश्टो उलयना हांव प्रूफ सयत उलयतां. जेन्ना हांव कांतार करतना म्हाका जायतो तुमचो सोशल एक्टिविस्टांचो आदार मेवता की RTI घालपाक आनी जायते म्हाका हेल्प मेवता. सो आतां हे पार्टीयेक तो डिफीट करतलो आनी कित्याक लागून डिफीट करतलो हें आमचें उरना तें गोंय सांबाळपाक जाल्यार सगळे पार्टयांनी येवन बसोन एकठांय एकूच मुद्दो घेवन तर फुडें चलत जाल्यारूच BJPक डिफीट करूंक जाता. हो पळय हेच तुका पळय सांगतालो हांव की
जायते जाणांचे सोशल एक्टिविस्टांचे हांव व्हिडिओ पळयतां की सगळेच हेच उलयतात कित्याक तुमी हो मुवमेंट केला तुमी सगळेच एकठांय आतां हांव एसेंब्ली पळयता आसतना ओपोजिशन एकलो दोग जाण म्हणना सातूय ओपोजिशन एकठांय आहा आनी म्हाका दिसता की सातूय ओपोजिशन एकठांय रावपाक हो जायत्या एक्टिविस्टांचो तितून चड हात आहा आनी जायत्या लोकांचो कित्याक तेणी तांकां सांगून एकठांय रावन 7 जाणांनी समज इतल्या जाणांक घालयले जाल्यार हेच्या फुडें 27 इलेक्शन येयल्यार म्हाका दिसना बीजेपी वतली म्हणून. व्हेरी गुड. आता एक आमकां तुजे कांतारांतलो एक वर्स म्हणून दाखोवशी. खंयचे बरे कांतार तुका दिसता ती? कांतार वय कांतार हांवें जायती म्हणली म्हणल्यार तुजे ते कांतार म्हण रे तूं प्रसिद्ध तुयेंक लागून तुवें एक कांतार. फ्रांसीस देतयेक वय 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 तो एक्चुली फ्रांसीस देतयेक म्हाका पयलो क्वेश्चन केला तेन्ना फ्रांसीस देतयेची आनी म्हाजें केन्नाच एकामेकाक केन्ना हें जावना हांव तेका वळखतालो तो म्हाका वळखून नाहलो कोण तो सो हांवें तेजेर कांतार म्हणलें सो तेणें म्हाका केन्नाच आयज पासून आमी बरे भाशेन उलयता म्हाका केन्नाच तेणें त्या कांताराच्या वयल्यान विचारूंक ना वयल्यान हांवें ते कडेन एक कांतार तियात्र पळयताले हांव गेल्या वर्सा सो तेजे कांतार हांवें घेवन म्हणलेलें युट्यूबाचेर बरो शिवाचे ते म्हादयचे वय तेजे कांतार तियात्र तेजो शो बंद करुया म्हणूंक लागले युकेक आनी कितें मागीर हांव मातसो फुडें सरलो आनी तेजेर एक कांतार केलेलें हांवें कित्याक तेका हांवें कांतारान क्रिटिसायज केलो तेका हांवें सो त्याच कांतारान तेका हांवें सॉरी म्हणलें. होय जाण ते हांवें आयकलां तें हय बट जनरल ऑडियन्साक कळपा आमचे जे सबस्क्रायबर आहात तांकां एक हय तरी वस म्हळ्यान दाखय मरे. वय तेच तेजेर हांवें कांतार बरोबर. केलेलें सो एक बेस करूचा म्हणून दाखयता तुका तुट्टेच्या सोरपाक भिवंक चिंगून कांकणांक घालूंक ना मोजेच मायचें दूद पिलां लोकांचे मायचें पिवंक ना मोतरी चुकीक सांपडल्यार आनी म्हाका तांचो प्रूफ मेवल्यार हांवें कांतारान तासल्यार कोणाक भिवंक ना गोंयान वचोन हांव ओपन भोंवलां लिपोवन भोंवंक ना बायल दोगां ल्हान भुरगीं आसा जिवाची पर्वा करूंक ना गोंयचेर अत्याचार करून मोतरी गोंय आमचें काता चोरून काल जांदूक दवरून कांतारा मोटल्या पब्लिसिटी घेवंक हांवें म्हणोंक ना. देव बरें करूं एंटनी बाब थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू सो मच.